आमचे मेळून हांसून नाचून आनी धोलोन गायता व्हड उल्हासान ताळयो पेटून देवा काळे आमचे मेळून हांसून नाचून आनी धोलोन गायता व्हड उल्हासान आमी इस्रायेला बरी तुका चड मोगाची अस्कत आमी तरी सोम्या तुजे संगी बोलवून ताणी भोवती मोडा मोगान तुवें आमकां राखलां सोम्या विना आनवारांतली तुजे महिमे गितां आमची काळजां मोना सदांच गावूंक दे ताळयो पेटून देवा काळे आमचे मेळून हांसून नाचून आनी धोलोन गायता व्हड उल्हासान ताळयो पेटून देवा काळे आमचे नाचून आनी धोलोन गायता व्हड उल्हासान भक्तीन तुजी उंची पेटून हजार वाती तुका मी मान करता विस्मितांती तुजी नियान दिसांनी राती सुधी तुजी गायता मोगान तुज्या पेटून वैभव तुजो बनून काळजांची गावून दी दैवी तुजो प्रकाश सर्गितां सर्वांची सदांच पावोन दी ताळयो पेटून देवा काळे आमचे नाचून आनी धोलोन गायता व्हड उल्हासान ताळयो पेटून देवा काळे आमचे मेळून हांसून नाचून आनी धोलोन गायता व्हड उल्हासान गायता व्हड उल्हासान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू क्रिस्त दय मोगाळ भवन आणि बहिणीनो प्रवेश गीतांत आमी गायलें ताळयो पेटून देवाक उडा सुंतुसान गायता उडा सुंतुसान म्हणून आनी आज हाका कारण आसा कित्याक आज संत आर्नोल्ड जॉन्सनाक मान करून ताचें फेस्त आमी आचरण करता सुमेस संगता मेळोवन ह्या संता पासत ह्या घडणारा पासत आमकां दिल्ल्याक देवाक आज अर्गां दिता आयचो विशय ह्या मिसार आमी नियाळसो जावन आसा फॉर द ग्रेट ग्लोरी ऑफ गॉड देवाच्या महिमे खातीर आमी जियेचय देवाच्या महिमे खातीर जियेल्लो व्यक्ती संत आर्नोल्ड जॉन्सन ताचे खातीर न्हय देवा खातीर मिसांवा खातीर जिणी भेटोवन दिल्लो आनी देवाक महिमा दिल्लो मनीस आमकां एक आदर्श आनी तो सुसंदेची सुमी आमकां आज दिता तर देवाक आज आमी आर्नोल्डा बसत ताचे मुखार 3 मेळ घडोवन कितें बरेंपण मिसांव ह्या संवसारार जाता त्या बसत देवाक अर्गां दिता आसतना त्याच परी आमी जियोंक देवाचो आदार करपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया आमचे दोळे आमी दंपया एक घडी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी मी वांटो घेवच्याक
आमकां आमी तयार करया आमची काळजां मनां आमच्या ल्हान व्हड पातकां खातीर सुमेलाचें बुकसाणें काकुळत आमी मागया. संगदा आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत तुगे सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो मुझे खातीर आमच्या सरीसपराकी विनाती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kakutka, Sumia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Sumia kakutka. प्रार्थुया. देवा आमच्या सगळींच्या बापा तुझ्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकलोच पवित्र तुझे विनय बरो म्हणलोलो कोणूच ना. भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाचे विनोतीन तुझ्या पवित्रतेन आमकां पवित्र कर. तुझ्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुझ्या महिमेन सर्गार आमकां वांटो दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रसवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतल्या वाचप. सियोनांत पांत्या परी प्रामाणीकपण परजळसर आनी जळटे दिवटे परी तिचें तारण प्रकाश पांकायसर हांव सियोना पासत वगो रावचो ना. जेरुसलेमा पासत हांव विशय घेवचो ना. तेन्ना राष्ट्रांत तुजें प्रामाणीकपण पळयतली आनी सर्व राय तुजी महिमा देखतले आनी सरस्वराचें तोंड तुका दितलो. त्या एका नव्या नांवान तुका उलो करतली. सरस्वराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली. तुज्या देवाच्या हातांत एक रायाळ किरीट. तुका आनीक सोडलेली म्हणून उलो करची नात आनी तुज्या देशाक पाड पडलोलो म्हणची नात. बगार तुका म्हजो संतोश म्हणून उलो करतली आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हणून पासरतली. कित्याक सरस्पर तुजें तें संतोषता आनी ताचे कडेन तुज्या देशाचें लग्न जातलें. जशें एक तरणाटो एके आंकवार चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रसनार तुजे कडेन लग्न जातलो. आनी जशें एक न्हवरो आपले व्हंकले तें संतोषता तशें तुजो देव तुजे तें संतोषता. देवाचें उतर हें देवाची वडुपकार. सर्वेस पोरात काळीस मोचे
उल्हासान भरता. सर्वीस परातय काळीस मोजी संतोष पावन नाचता. मुझ्या देवाथय घटाय आनी बळ सदांच म्हाका मेळता. दुस्मानाची काय भिरांत नासता. धैर्यान हांव समकाता. सुमी म्हजो देव मोगान ताच्या हांव जीवन म्हजी सारता. सर्वेस पोरातय काळीस मोची उल्हासान भरता. सर्वेस पोरातय काळीस मोची उल्हासान भरता. मरण आयल्यारी सोमी म्हाका सासणीन जिवीत दिता. फोंडांत आसल्यारी दयेन म्हाका तूं उबारून धरता. दुर्बळकाय धाडटा ग्रेस्तकाय दिता. ह्या संवसारान आसता. धरणीक शेवटता परत्यान उबारता. आखीर पर्यान राखता. सर्वेस पोरातय काळीस मोची उल्हासान भरता. सर्वेस पोरातय काळीस मोची उल्हासान भरता. सा पावलून कोरिंदरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, हत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकच सम्याची आमी सेवा करता. आनी कामांय वेगवेगळ्या तरांची आसात पूण समेस्त थंयसर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या थंय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यान. अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायेन उतार परगटचें देणें दिता आनी एकल्याक तें अर्थून विवार दिवचें देणें. एकल्याक त्या आत्म्या थंय भावार्थाचें देणें मेळटा आनी एकल्याक पिडा गूण करचें देणें. एकल्याक आसर्यां करचें देणें आनी एकल्याक प्रवाद करचें. तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवचें देणें मेळटा. एकल्याक विचित्र भासांनी उलोवचें देणें आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें देणें. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच आनी तोच आत्मो. आपले कुशा प्रमाणे एकल्याक तो ती वांटून दिता. देवाचें उतार हें देवाची वडुपकार. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे महिमेन भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्थी मुखांत्र देवान तुमकां आपणे दिला.
सर्वेस्पोराक्षे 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया 2 दिसां उपरांत गलिलयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आशिल्ली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आशिल्लें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. जुदेवांचे शुद्धाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे समचत आसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरिल्ले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांठ पर्यंत भरले. तवळ ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारभाऱ्या सरशी व्हरा. ताणें व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारभाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपोवन व्हेल्ल्या साकरां मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताच्या लागीं म्हळें, कोण जाल्यार बरो वायन पयलो वांडटा आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमारासो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्ये जेजून गलिलयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा ताणें दाखयली आनी ताचे शिस ताका सतमानूंक लागले. देवाचे उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. किर्तनांत किर्तन 115 पयली वळ आमी वाचता. साम 115 पयली वळ तुमकां थोड्यांक कळीत आसा सांग पुरो, पूण ह्या वखदां ही वळ वा हें उतर आमी नियाळ्या. कितें म्हणटा देवाचें उतर? आमकां न्हय आमकां न्हय सर्वेस्परा सरिस्परा आमकां न्हय आमकां न्हय बगार तुझ्या तुझ्या नावाक फावो कर महिमा महिमा. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बगार तुझ्या नावाक फावो कर महिमा. मागीर तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत. फॉर युअर लव अँड फॉर युअर फेथफुलनेस. तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत महिमा फावो कर तुझ्या नावाक आमकां न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी कोणा खातीर जियेता? आमी कोणाक महिमा दिता? आज तुमी आमकां आपयता ताचे खातीर जियेसय, ताका महिमा हाडिसय. फॉर हीज ग्लोरी, फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. तर असलो संदेश आज आमी नियाळूंक वता आसतना आनी एक उतर आमी काडया. जेजून आमकां म्हणलां मातेवाच्या एवांजेलांत अवस्वर 5:16 वळ मॅथ्यू 5:16 तुमकां कळीत आसा. ताणें म्हळें, तुमी पृथ्वीचे मीठ संवसाराचो उसवाड. आनी त्या वचपांत 16 वळ दोंगरा वयलो प्रसंग आमी म्हणटा सर्मन ऑन द माउंट 5वा स्वर 16 वळ. देवाचें उतर कितें म्हणटा? तसोच तुमचो उसवाड मनशा मुखार परचळू. तुमचो उसवाड मनशा मुखार परचळू. मागीर ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं. आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. कोणाक महिमा दिवं? कोणाक? आमी कोणाक महिमा दिसय? देवाक. आमी देवाक महिमा दिसय, ताचे खातीर जियेसय. फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड असलो संदेश. आनी आमकां आजचें मेळिल्लें वचप आज फाल्यांच्या आयताराचे
वांजेलांत चिसून कितें केलें पळय चिसूक ते पयले हसऱ्यें ताणें काना नगरांत केल्लें आमी जाणा आमच्या जेजून मस्त हसऱ्यां केल्यान मस्त म्हळ्यार मस्त एक व्हड व्हड हसऱ्यां केल्लीं आसात कसलीं व्हड व्हड कुरड्यांक दिश्ट दिली खंय आनी कोणाक आरिगराक बरें केलें थोंट्यांक बरें केलें मोन्यांनी उलयशें केलें लाजार फोंडांत कुसल्लो 4 दीस जाल्ले एका उतरान भायर हाडलें लाजाराक भायर ये म्हणालो आयलो मेल्ल्यांक जिवन केल्लें असलीं व्हड व्हड हसऱ्यां केल्लो जेजू आज आमी पळयता ल्हानी हसऱ्यां केल्लीं आसात ताणें ल्हान आज त्या काना नगरांत एक सादारण ऑर्डिनरी मिरेकल म्हणयेत त्या कुटुंबाच्या गरजेक पावचें त्या लग्नाच्या घरा तांच्या गरजेक तो पावता आनी असले हसऱ्यां हाची विशेशता कितें ह्या हसऱ्यांची विशेशता कितें तुमी कितें म्हणटात विशेशता कितें वॉट इज स्पेशल अबाउट दीस मिरेकल ह्या हसऱ्यांचें काना नगरांत एक सादें हसऱ्यां केल्लो सादें म्हळ्यार उदक आसलें वायन केलां आमकां जायना आसलें आमी कालें करता आमी वायन आसलें उदक करता चड बरशिता ताणें उदक आसलें वायन केलां सादारण जावंक पुरो कुटुंबाच्या गरजेक पावलो म्हणयेत पूण हातूंत विशेशता ही विशेशता ताका मनशा सहकाराची गरज आसली थंयसर दोगांनी वा 2 मरी आनी शिसांनी सहकार दिलो मरयेन कितें केलें तिका आपोवणें आसलें की गुर्तना आमी वाचल्ल्या वचपांत आमी आयकता जेजूक आनी शिसांक आपोवणें आसलें पूण हांव चिंता मरयेक आपोवणें नासलें कित्याक जुदेव समाजेंत काजाराक दादले वताले खंय पूण मरी गेल्या तिणें वायन उणो पडला म्हूण पळय जाय जाल्यार भायर नातली ती खंय आसली भितर आसली आनी थंयसर तिणें तांचें उणेपण पळयलें आनी तिणें सहकार दिलो हसऱ्यां करूंक फर्स्ट मिरेकल तिणें सहकार दिलो तांची गरज पळयली जेजू कडेन विनंती केली शिसांनी कितें केलें शिसांनी मरयेन सांगलें तूं कितें सांगता तें करा म्हणलेंच उदक भरलें गी काम केलें थंयसर सहकार मरयेन आनी शिसांनी सहकार दिलो आनी देवान त्या जेजून पयलें हसऱ्यें केलें यू सी आमी म्हणटा इंग्लिशांत एक गीत आसा आमी मस्त पळोवंक तेंपा पयलीं हांवें गायलेलें ग्रेट थिंग्स हॅपन वेन गॉड मिक्सस वीथ men म्हणटात people great things happen when God mixes with men great things happen आनी तशें जालें देवान जेजून हसऱ्यां केलें आनी मनशान सहकार दिलो पूण आमी वाचता त्या वांजेलांत 11वी वळ जुवांव वांजेला वचवर 2 11वी वळ आमकां ह्या हसऱ्याचो उद्देश कितें म्हणून सांगला पर्पज ऑफ दीस मिरेकल तो जुवांव हें हसऱ्यें पयलें हसऱ्यें थंयसर बरयता आमी आज वाचलें ताचो उद्देश कितें म्हणून बरयला कितें बरयलां हें आपलें पयलें हसऱ्यें जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली पयलें हसऱ्यें त्या काना शहरांत करून महिमा दाखयली हांवें म्हणचें जेजून ताच्या जिवितांत ताचे खातीर हसऱ्यां केल्लीं नात जेजून ताच्या जिवितांत हेरां खातीर समरो बापाक परगट करूंक ताचो मोग ताची दया आनी त्या बापा बाप कोण म्हूण दाखोवंक आनी तो कोणा जावन आयला म्हूण दाखोवंक हसऱ्यां केल्यान ताचे खातीर न्हय फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाक आमी अर्गां दिवया तसलो समी आमचो आपणा खातीर जियेलो न्हय हेरां खातीर तुजे खातीर म्हजे खातीर आसतना आपयला आमी वाचता कोरिंथकारांचें 2 पत्र अवस्वर 5:15 वळ 2 Corinthians 5:15 देवाचें उतर कितें म्हणटा 2 Corinthians 5:15 5 अवस्वर 15 वळ जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचें न्हय जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचें न्हय आमी कोणा खातीर जियेता कोणा खातीर चेत खातीर थोडे बडी आमचें सुकुटां आमी मागचें आमचींच गरजो नो ते म्हणटा जियेतल्यांनी आपणा खातीर जियोंक नसो डोंट लिव ओन्ली फॉर युअर सेल्फ मागीर कोणा खातीर बगार
आपणा खातीर मेलो आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो जिवन जालो ताचे खातीर जियोवच्याक ताचे खातीर जियोवच्याक तो सोमेस्ता खातीर मेलो तो समेस्त खातीर मेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर विषय हो फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. देवाच्या व्हड महिमे खातीर कशें जियोवचें कशें आमकां आदर्श आज सांत आर्नोल्ड जॉन्सन. पळया इल्लोसो नियाळ करया ह्या आर्नोल्ड जॉन्सना विशयांत. तुमकां कळीत आसा सबारांक कितल्या जाणांक कळीत आसा इल्लें म्हणी आर्नोल्ड जॉन्सना विशयांत. इल्लें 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 कळिता पूण इल्लें जाणा जावया तो कशें देवा खातीर वा फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड देवाच्या व्हड महिमे खातीर तो जियेलो गी म्हणून. पळय आर्नोल्ड जॉन्सन तो म्हणटात एक सादारण व्यक्ती तुजे बरी म्हजे बरी व्हड तालेंतां ताचे कडेन नातलीं. समोर ताका बरें उलोवंक गोत्तू नातलें. बरें सिंगींग ताणें सिंगींग केलें ना खंडीत ना. नॉट इज अ सिंगर. देणी ना सादारण आनी कितलो व्हड खंय ताची हायट कितलो व्हड गोत्ता आसा चड व्हड न्ही म्हजे इतलो व्हड नातलो तो. 1.65 1.65 मिटर्स म्हणटात मस्त मोठो. ताची व्हड जावन एका इस्कॉलान 12 वर्सां ताणें काम केली खंय. 12 वर्सां उपरांत ताका आपयताले खंय धाकटो पदऱ्या म्हणून. धाकटो म्हळ्यार तो मोठो तालेंतानांत मोठो धाकटो पदराब. आनी ताच्या क्लासींत शिकतेली हरी एकली म्हणटाली खंय आनी एकलो क्लासमेट ताणें म्हळें खंय आमच्या क्लासींत जर तर एक मेळ घडोवंक विंचचें जाल्यार कोणायकी विंचचें जाल्यार आर्नोल्ड लास्ट. आमच्या सगळ्या क्लासींत मेळ घडोवंक विंचचें जाल्यार आर्नोल्ड लास्ट. पूण आज आमी जाणाव हो धाकटो मोठो तालेंतानांत चड व्हड देणी नात आनी धाकटो पदराब म्हणलो आपोवचें ताका आपयताले. आनी एक मेळ न्ही कितले मेळ घडल्यात 3 मेळ घडले. 73 देशांच्या की 60 देशांनी वावुरतात मिशनरी ह्या साक धर्म भयणी आनी 10,000च्या की चड सांदे आज आसात ह्या मेळान. पळया सादारण व्यक्ती इतली व्हडलीं कामां केलीं जाल्यार हाका कारण कोण देव. तो जियेल्लो ताचे खातीर न्ही देवाच्या व्हड महिमे खातीर. इतलेंच नियाळ केल्यारय पुरो. ह्या खातीर म्हणी देवाक आमी आज अर्गां दिसय ताळयो पेटून देवाक अर्गां दिया जोरान भावडटान. त्या आर्नोल्ड त्या संताक आमी मान करता आसतना देवाक महिमा दिसय. तो जियेला तशें देवाच्या व्हड महिमे खातीर. आतां मुख्य विशय ह्या शर्मा असो नियाळ करचे आनी हाका कारण कितें मस्त आसात. हांव नियाळ करता आसतना म्हाका मस्त संगती मेळ्ळ्यो. आर्नोल्डाच्या जिवितांत हांवें वचलां सुबार आर्नोल्डा विशयान. तो म्हजो घडणार म्हाका मोग आसा कित्याक हांव त्या मेळांत आसा कुटुंबांत एसुडी आसा हरी एकल्यान आज आमच्या मोगान आयिल्ल्या त्या ह्या जागांक तांचो मोग आसा खंडीत आसा. पूण आसो हाका कारण देवाच्या महिमे खातीर तो जियोंक इफ ही हॅज लिव्ड फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड कारण कितें मस्त आसा. हांव तुमचे मुखार एकच विशय दवरतां तसो भावार्थ. आमकां भावार्थ आसा गी आसा गी ना आसा. आमचो भावार्थ कोणाचेर आसा पूण हांवें थोडे फावटी नियाळ केला. हांगासर प्रायवंतां आसात रितीरेख आयिल्ली प्रायवंतांची. थोडे फावटी आमचो भावार्थ देवाच्या राष्ट्राच्या बदलाक खंय आसा वस्तूंचेर आसता मनशांचेर आसता. आज मनीस धांवता ताका मेळोवंक हाका मेळोवंक ह्या जाग्याक त्या जाग्याक. थोडे फावटी आमचो भावार्थ दंडळटा. पूण पळया हो एक सांत एक देख तसो भावार्थ सुमया वयलो आसलो ताणें काडूना. आनी आमी वचता हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रां 9:12 दुसरी ओळ आनी हे आमकां आमच्या मतींत काडून आसा हें उतर. सुमयाचेर जर आमचो भावार्थ आसा सुमी कितें सांगता ताच्या उतरांनी व्हॉट ही सेज. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसुया. आमचे दोळे सदांच कोणाचेर कंसया सुम्या जेजूचेर कंसया. आसात गी आमचे दोळे सुम्या जेजूचेर. एक फावटी थोडे फावटी ते वतात सुम्या जेजूचेर आसले आनी कोणायचेर वतात. सुम्या जेजूचेर आसले खंयच्या वस्तूंचेर वतात. नो फोकस गॉड दिश्ट सुम्याचेर. आमच्या जिवितांत इफ गॉड इज आवर फोकस
देवाचेर भावार्थ देवाचेर दिश्ट आसा आर्नोल्डा बरी मेळगडूंक आमकां जावचें ना पूण देवाक महिमा आमी दिवया. वी कॅन लिव फॉर गॉड फॉर हिज ग्रेटर ग्लोरी. आनी देवाचे उतर कितें म्हणटा आमचे दोळे सदां सुम्या जेजूचेर आमी खंचया. कित्याक तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. ही इज अ पायनियर ऑफ आवर फेथ. पायनियर अँड परफेक्टर ऑफ आवर फेथ. देखून आमचे दोळे सुम्याचेर आसूं. हांव पाती येता आर्नोल्डाचे दोळे सुम्याचेर आसले. भावार्थ ताका वर्द मेळ्ळी म्हणटात 1861 1860 आनी 19 वर्द मेळ्ळी. आनी मेळ घडतना कितले वर्सां ताची ह्या जागी जाल्ली गोताय 14 वर्सांनी मात्र 14 years. वर्द मेळोवन 14 वर्सांनी ताणें मेळ घडला एसवडी. आनी तो म्हणालो ताचें उतर हांव वाचतां तुमचे मुखार. आज तें आमकां गरजेचें नियाळाक. कितें म्हणालो तो म्हणटा ताणें ताचे भावार्थ पळया. ताणें म्हळें ताणें मेळ घडतना एक विशय आमी समजूचे. त्या गांवांत झगडें चलतालें. झूज सिवील वॉर. सेमिनारी बंद. पाद्रापांक जैलान घाल्लें न्ही. मस्त ह्या जागांक जैलान घाल्लें. सेमिनारी बंद ह्या जागांक जैला घाला. आनी वो 14 वर्सां उपरांत वर्द मेळोवन मिशनरी मेळ घडोवंक बैसरला. देखून एक बिस्प म्हणालो खंय ह्या काळार हो मनीस आर्नोल्ड मेळ घडोवंक बैसरला. मिशनरी मेळ एकच वो आर्नोल्ड. आनी तो म्हणालो ताका मनीस येनात कोण येनात. मनीस नात आनी पयसा बोल्सांत पयशे येनात. एक देडकी ना. झुजाचो काळ. सेमिनारी बंद. ह्या जागांक बंद येवन गेला. आनी हो मेळ घडता म्हणटा तो म्हणटा एकच वो व्हड पिसो आर्नोल्ड व्हड पिसो न्हय जाल्यार एक व्हडलो सांत म्हणालो खंय. आयदर इज ए फूल ऑर ए सेंट. आज आर्नोल्ड कितें जाला पिसो जावना खंडीत. कितें जाला सांत जाला. 2003 इस्वेंत ऑक्टोबराच्या 5 तारीखेर ताका सांत म्हण पासारलो. ताचे सवय आनी एकल्या जोसेफ रेनाल्ड्स ताची पिंतुरी तुमी पळयतात थंय मुखार. आनी ह्या दोगांयकी 2003 इस्वेंत ऑक्टोबराच्या 5 तारीखे सांत म्हूण पासारलो. देवाची महिमा तांचे मुखांत्र परगड जाली. आनी सांत आर्नोल्डा मुखार. देखून आर्नोल्डान म्हणलें हांव तुमचे मुखार वाचतां भोव प्रभुचें उतर. भोवशा हें बायबलांत आमकां मेळना. ताणें म्हळें तो म्हणटा सर संगती आमी देवाचेर सोडया. सक्कड संगती सगळें ताचेर संपूर्ण भावार्थ दवरया. हॅव फेथ संपूर्ण. आनी तो म्हणटा जो कोण देवाचो मोग करता तो ताचेर संपूर्ण पाती येता. आमी देवाचो मोग करता वय माना संपूर्ण पाती येता. देवाचो मोग करची संपूर्ण पाती येता. आनी तो म्हणटा जो देवाचेर पाती येना डजंट बिलीव इन गॉड तो देवाचो मोग करना. कोण देवाचेर पाती येना तो मोग करिना. आनी तो म्हणटा चड संकश्ट येतना सड्ड संकश्ट येतना कालें करिजे देवाक आमी चड पातयेचे. चड संकश्ट येतना चड भावार्थ आनी सड्ड देवाचेर पाती येवचें गरजेचें. देखून सांत आर्नोल्ड देवाचेर पाती येवन ताच्या महिमे खातीर जियेल्लो व्यक्ती. ताणें म्हणलें आनी एक उतर म्हज्या काळजान मनान हरी एक आवडी आसा. तुमी हें शिका आज आर्नोल्डाच्या फेस्ता दिसा आनी वरां घट्ट काळजान मनान धरून वसा. खंयचें तो म्हणटा अपुरबायचें हें बायबलांत आसा. बायबलांत आमी वाचल्यार फिलिप घरां बरयल्लें 4:13 थंयसर कितें वाचता थंय वाचता हांव अपुरबायचें उतर तुमकां थोड्यांक कळीत आसा. बाय हार्ट काळजा मनांत आसा जावंक बरो वाचा. सांत पावल म्हणटा फिलिपियन्स 4:13 13 म्हाका बळ दितेल्या सुवें सर संगती हांव करूंक शकता. म्हाका बळ दितेल्या सुवें कोण बळ दिता स्वामी. देखून सांत आर्नोल्ड आनी एका उतरांनी म्हणालो तो म्हणटा देवाची महिमा ताचे मुखान परगड जातना मेळ घडोवन विस्तारतना मिशनरी मेळ घडोवन संवसारान विस्तारल्या ताच्या जिणयेंत ताणें पळयलें कितें सक्कड देवान केलें. ताणें म्हळें इट वॉज नॉट मी हांवें करूं ना. आनी तो म्हणटा बट द लॉर्ड
देवान केला. कितल्या जाणांक म्हाका सांगूंक जाता आमी करूं ना, देवान केला. इट इज नॉट मी, हांव न्हय, देवान केला. कसलो एक मनोभाव, कसलो एक एटिट्यूड म्हणटात, एटिट्यूड ऑफ दीस सेंट. इट इज नॉट मी, हांवें करूं ना, बगार देवान केला. देखून तो आर्नोल्ड जॉन्सन देवाची महिमा ताणें परगट केली, मनशाक कांयच दुबाव ना. आनी एक निमाणें तुमचे मुखार आनी एक घडीत हांव हाडटा. मिशनरी मेळ ताणें सुरू केलो 14 वर्सां उपरांत. कालें आसलें ताचे कडेन मेळ घडोवंक. आज आमी कालें सुरू करतना एक घर बांदूंक वताना चिंताव, कालें चिंताव, कालें आसाजे, पयशे आसाजे, नाल्यार रीण काडीचे, रीण फारीक करची तांक आसाजे. यू सी, यू प्लॅन. आमी प्लॅन करता. पूण ह्या आर्नोल्ड जॉन्सनान सुरू केल्लो तो मिशनरी मेळ 1875 1870 आनी 5 इस्वेंत सप्टेंबराच्या 8 तारखेर आमचे सुडी मेळ सुरू करतना कालें आसलें गोता. एक ल्हानशें रूम खंय, एक रूम, 2 कदेलां, 2 सेमिनरीज आनी सगळ्यांक इनॉग्रेशनाक आपयलां आर्नोल्डान. एक ल्हानशें रूम, 2 कदेलां, 2 सेमिनरीज. आनी कितें जालें जाणा आसात की तुमी, कोण इनॉग्रेशनाक गेल्लीं थोडीं जाणां म्हणटात आमकां हांगासर, फादर हें मंदीर पळया गी न्ही, पयलें बरोवन आहलें, आतां ना. आमची दिश्ट कोणाचेर आसा? सकयला, वयर ना. आमी म्हणटा हांव देवाचेर पाती येता. नो, इफ यू बिलीव इन गॉड, नंबर इज नॉट द थिंग. व्हड संख्याचो गरज ना देवाक. God can work wonders through you and me. ताचे सवय जियोंक, ताचेर दिश्ट घालून जियोंक आमी शिकचे. आनी हाका एक रूम, 2 कदेलां, 2 सेमिनरीज. इनॉग्रेशनाक आयिल्ले लोक हाची पाट तापूड गेले खंय बिरमोत पावोन. ताका कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणच्या बदलाक काले म्हणाले तोंड भावून गेले बेजार जावन. पूण आर्नोल्ड म्हणालो ताच्या शर्मावान, पळया तो म्हणटा आर्नोल्डाची दिश्ट सुम्याचेर, तो म्हणालो ताच्या शर्मावार, ही सादी सुरवात पळोवन आमी भियोवचें नाका. डोंट बी अफ्रेड. सादी सुरवात, एक रूम, 2 कदेलां, 2 सेमिनरीज, पयशे ना, कांय ना. आनी झुजाचो काळ, भिरांकूळ वेळ तो. सादी सुरवात पळोवन भियोवचें नाका. एक व्हड रूख ल्हानशा बिया वरवीं जाता, व्हडलो रूख. आनी तो म्हणटा हाचे वरवीं एक रूम, 2 कदेलां, सेमिनरीज घेवन तो म्हणटा आमचें काम पोंताक पावना, पूण बरो देव सगळें फावो करतलो. बरो देव कितें करता? फावो करता. ही विल गिव. गॉड द प्रोवायडर म्हणटा तुमी म्हणा. ताका आनी एक नांव आसा, गॉड द प्रोवायडर म्हळ्यार कालें जेहोवा ಗೊತ್ತು ना, कॅथोलिकांक ಗೊತ್ತು ना, प्रोटेस्टंटांक ಗೊತ್ತಾ. कालें म्हणटा जेहोवा जायरा. गॉड प्रोवायड्स, दिता. आनी तो म्हणटा बरो देव खंडीत दितलो. आनी तो म्हणटा जरी सेमिनारी पोंताक पावत जाल्यार आमी देवाच्या कुरपे खातीर अर्गां दिवया, पूण पोंताक पावना जाल्यार अर्दें बडोवन सांगया देवाच्या कुरपेक आमी योग्य न्हय. आज आमी जाणां हें काम हो सेमिनारी पोंताक पावल्या. देखून हांगा येसुडी ह्या जागा आसात, संवसारभर आसात, 6,000च्या की चड ह्या जागा आसात, 6,000+ तातूंत कोडयाळचे मंगळुरांतले हांव चिंता 160, 150, 160 सुमार 200 मुसर मंदिर आसात ह्या मेळांत. देखून पोंताक पावला. आज देवाक महिमा, देवाची महिमा परगट जाल्या. ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड ह्या संता मुखांत ताणें दवरलो भावार्थ घाल्ली दिश्ट फाटीं अखंड भावार्थ असो मनीस मगाळ बाबा आनी भयणी. देखून ताका आमी अर्गां, ताका म्हळ्यार देवाक अर्गां दिवची. ताळयो पेटून अर्गां दिया परत एक पूण कितली अर्गां दिल्यार ह्या मनीस ह्या संता खातीर. आनी निमाणें आखेर करचे पयलें एक उतर हांव सांगता. तो सांत जाला खरें, पूण ताका बागेवन पासारतना एका कार्दिनालान म्हळें खंय ह्या व्यक्तीन सांत आर्नोल्ड जॉन्सनान कशें वा काम केलें. तो म्हणालो खंय ताणें he did ordinary things in an extraordinary way. साद्यो संगती असाधारण रितीन केल्यो. मग बाबा आनी म्हणे देखून एक सवाल आता आनी माने
देवाच्या व्हड महिमे खातीर आमी जिये जाल्यार व्हड कामां करीचे म्हणून ना. कालें करीचे आयच्या दुसऱ्या वाचपान तें उतर आसा. खंयचें 2 Corinthians chapter 1, 1 Corinthians chapter 12:7. पहिल्या कोरिंथकारांचें पत्र 12वा स्वर 7वी ओळ. देवाच्या महिमे खातीर वावरूंक व्हड कामाची गरज ना. आमचो भावार्थ आमची जिणी गरज सुम्याचे दीस घालून जिवचें आर्नोळ्ळा बरी. आनी थंयसर कितें बरयलां आयच्या वाचपान कितें 1 Corinthians 12:7 वाच. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यान. सोमेसच्या आदाया पासत म्हूण दिला फॉर कॉमन गूड. देखून देणी आमकां दिल्यान देवान कसली सादारण म्हळें सादारण व्यक्ती देणी नान चड्ड पूण भावार्थ विशेष. तुमकां देणी दिल्यान कसली देणी? जावं बरो मोग करचें, जावं बरो मागणें करचें, जावं बरो सेवा कितेंय करतात सुम्याच्या नांवीं करा आनी मोगान करा, उर्बेन करा. थोड्यांक आनी एक देणें आसा. खंयचें देणें? प्रायवंतांच्या रितीरेन आमी सांगलें, नियाळ केलें. खंयचें? कश्ट सोंसचें देणें. कितल्या जाणांक कश्ट सोंसचें देणें आसा? हात वयर करा. मोगान पुरपुरोन न्ही जाल्यार मोगान कश्ट सोंसचें देणें, सेवा करचें, देवा घरां दिवचें. म्हाका तुमी कितले जाणां करतात मिसांव तें सगळें आमी करता आसतना म्हणटात मोगान देवाच्या महिमे खातीर देवाचेर दीस घालून करचें. आनी एकल्याचें आयकोन तें कालें सांगता. डोंट गो बाय आदर्स म्हळ्यार कालें म्हणटा ते प्रेज, ते रेकग्निशन. नो, लूक एट गॉड. देवाक पळय, जिये जे कितें करताय मोगान ताच्या महिमे खातीर कर. एका दिसा एक स्त्री म्हाका मेळ्ळी निमाणे. ती म्हणाली, फादर हांव देवा खातीर जेजू खातीर इल्लें काम करनासा. हांवें विचारलें कालें करताय तूं? हांव न्हय ते वाटेर आशिल्ले ते पिशे आसात पळय भोंवतात तांकां वचून मेळटा. कितलीं जाणां मेळ्ळ्यात तुमी? हांव एक बडी मुंबय वता आसतना एका रितीरेक लोभ घालून वेतालो. त्या गल्ल्यांतल्यान येताना एकलो पिसो येवन म्हाका हात दिता तो हात आनी आसून दिता. हांवें घालें गेलें, हात कान गेलो, हालयलो, एक सुबी तासो दिल्यो ताका. ताच्या माथ्यार हात दवरलो, म्हळें गॉड ब्लेस यू म्हळें गेलो. ताणें कांय विचारूं ना म्हजे कडेन कांय इल्लें दी म्हाका पयशे दी. नथींग, ही आस्ट नथींग. आमचो पाप साहेब कालें करता. आमचो पाप साहेब आनी एकलो देख मेळटा. हात मेळयता की एक सुबीत हांसो दिता. दॅट्स इनफ. हांवें तशेंच केलें. आतां ही स्त्री येवन म्हाका म्हणटा हांव मेळटा फादर. तेका जाणां मेळटा तांचे कडेन विचारता कसो आसाय तूं? आनी तुमी सांगलां फादर हांसून सांगिजे भरपूर न्ही. आमी कोणाक भिकाऱ्यांक दिवेत कशें दिवेत? तोंड इशेन दर वस. वी आर नॉट डुईंग इट फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. करीजे म्हणलें खातीर करता हांव. नो. कॅन यू गिव अ स्मायल? एक आसो दिवन सांगीत की दर मोगान डू दॅट. ते ल्हान कितें आमी करता हांव सुम्या खातीर जावं बरो एक ल्हान करणी कसली ती जावं तुज्या जिवितांत तुका मेळचे अवकाश गळसिया. देखून हो आज सांत आमकां प्रेरण जावं तसली कृपा तो आमकां मागोवन दिवं. आज तो जियेला देवाच्या महिमे खातीर आमी जिवया. तेच देवाच्या महिमे खातीर देव आमकां आदार दिवं. आमेन. कुटुंबाच्या स्पिरितान मोगाणी मै पसान काणी काडून आयल्या बाबा मी ओड मोगान कलतेपणी भेटोवन दिता किरकोळ आमचें जीवन मोवीत करीची न्ही बापा तुज्या व्हडा मोगान सर्गी देण्यानी कर आमचें जीवन पावन. कुटुंबाच्या स्पिरितान मोगाणी मै पसान काणी काडून आयल्या बापा मी ओड मोगान कलतेपणी भेटोवन दिता किरकोळ आमचें जीवन पवित करची न्ही बापा तुज्या व्हडा मोगान सर्गी देण्यानी कर आमचें जीवन पावन.
म्हज्या भावनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या आदले पवित्र विचारावा सर्वेस्पर मानून घे. सर्पदार देवा तुझ्या भक्ताचे महिमे खातीर हे वखान्याचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. आमची काळसां उबारुया. आमीन. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदे आसो. भाग्यवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाच्या तुझ्या भक्ताच्या मनाक ही परम संभ्रमोंक तुझ्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उसवडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें ताम जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमचे सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या आसक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदें दिता समते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं सुमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणे करता. तुका बेटोवच्या कमी आडल्यान तीन देनी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सामच्याक तूं पवित्र कर. ताची साजण्या पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन चलो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जवान दतसने काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. बावडतसो गुट परगटुया.
सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे जीवन भर आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बाबा आमचे सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सुसल्या कष्टा मरणासो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपण असो आणि सर्गात सडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी सगात सोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पुसाय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी सांग निर्मे. तुका भेटयलेलें सासणेक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगेवंत आवकार मरियेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदूत आर्नल्ड जॉन्सनाच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा ह्या बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, लुईस पाऊल आमच्या गोडी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवण्या आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुऱ्या तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ले ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मायपासान तुज्या राजान घे. प्रत्येक जावन हांगासर जमलेल्या सर तुज्या देव प्रजेच्या मोगाच्यांचेर जे कोण सर्गराजाक वेच्या आशेन अंतरल्यांत तांकां तुज्या राजांत ससनाचो विशय तूं तांकां फावो कर. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाच्या महिमे खातीर जिवंच्याक देवाचो आदार करपा आमकां गरज. देखून ह्या मागण्या वेळार तेचो सुम्याचो आदार करपा आमी मागया, सोदया आनी सांगता गावया. आमी आमच्या आत्मविश्वासान धरया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो आणि आमी आमचे सुकलेल्या
आमची पातकां मोगो आनी आमकां ताळ्ळे पळोवंक दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवा सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दयागुण्या जिविता सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंद राजेचो क्रिस्ताचे येणे पुर्वशानत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रासवणगी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझे सांग म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमार्थिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दियात देवाचे शेलिये संसाराचे पाप करतेली आमची काकूत कर देवाचे शेलिये संसाराचे पाप करतेली आमची काकूत देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी बाबनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त सार नोडला बरी ताच्या महिमे खातीर जियोंक आमकां पोवने दिल्लो देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें तुमचें भाग म्हाका फवना तुज्या म्हजी सेवा करता ताणें म्हजो पटलाव करूंक जाय आनी हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो म्हणटा समी प्रार्थुया सर्वेस्परा बापा तुज्या भक्ताच्या मनाक ताच्या सर्गीच्या जिविताचो सल्म दीस आमी वळखून आज आमी ताका ह्या दिनवस्ताच्या जेवणान आमी वांटो घेतला तातूंत आमकां भक्ताच्या पावलांनी चलोवंक नवी गठाय तुवें दिल्याय ह्या तुज्या देण्याचो दिनवशी काळजान उपयोग करून दिसान दीस अदीक आमी पवित्र जावं आनी सर्गीच्या आनंदाच्या जिविताक बेगीन जल्मोंक पावूं जेजू क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार अर्नोळ बापा वरद्या सदा तुका आमी प्रणाम करता बेसांव तुजे ती तूं आमकां सर्वा मेलारे मागता दया
सोपताच्या मोगान तूं भरलोय काळजान तुज्या संपूर्ण ताका पिडार दिया